येवकार हा समृता खणगावकर. सुरवेक पळयचे हेडलायन्स. अखेरेक कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे गोय मंत्रिमंडळांतल्यान भायर वचपाचे दाखयले दार. आता ह्या पदाचेर कोणाची जातली निवड, लोक पळयतात वाट. वास्को वर्णापुरी हांगा नौदळान वर्णापुरी धार्मिक थळांचेर वाहनांच्या प्रवेशाचेर बंदी घातिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तावन केलो कर निषेध. एफडीएन मोर्जे वाठारांतल्या 21 आस्थापनांत घातली धाड. या धाडीत 4 आस्थापनांची नितळसाण नाशिल्ल्यान कामकाज बंद दवरपाचो दिला आदेश. उरिल्ल्यांक 14 दिसां खातीर दिला सुदारणा नोटीस. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. अखेरेक कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे गोय मंत्रिमंडळांतल्यान भायर वचपाचे दार दाखयलेच. गावडेक मंत्रीपदा वयल्यान काडून उडयले. ताणें आदिवासी कल्याण खात्याचेर टिका केल्ल्यान हो वाद सुरू जाल्लो. आता ह्या पदाचेर कोणाची निवड जातली, लोक वाट पळयतात. निमाण्या फाटल्या कितल्याशाच दिसांचो विषय सोपून मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला वादग्रस्त मंत्री गोविंद गावडेक सरकारान काडून उडयले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान गावडे हाका मंत्रिमंडळांतल्यान काडपाची घोषणा केली. आदिवासी कल्याण खात्याच्या कामकाजाचेर टिका करीत गावडेन तिडक उक्तायल्ली. आता मुख्यमंत्र्यान ताचेर दखल घेवन ताचे मंत्रीपद काडून घेतले. म्हजो एकंदरीत गोयचो ट्रायबल समाज जो आसा राजकारण करूं नाका. जे खातीर आमी नेमलेले आसा तेजे खातीर काम करा. आमी कितें करतात, कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्टराच्यो फायली व्हरतात आनी श्रमशक्ती भवनाच्या सकल तेंचे कडल्यान कितें घेवन तांकां फायली व्हरून दिवपाक, हें आमचें सद्या काम जाल्लें आहा. बरेचशे जाणांक खबर ना, आमकां ऑफिसान येनासतना आमकां कांय कळना म्हणून. गोयची मुखेल सांस्कृतिक संस्था कला अकादमीच्या गैरव्यवस्थापनाविशीं ते वादान सापडिल्ले. हालींच्या वर्सांनी संस्थेच्या नूतनीकरणा खातीर म्हत्वाचो निधी दिवन लेगीत कला अकादमीची अवतिकाय जाल्ल्याचे सांगून राज्यभरांतल्या कलाकारांनी तांकां काडून उडोवपाची मागणी केल्ली. गावडेचे रिकामी केल्ले मंत्रिमंडळ पद कोण सांबाळटलो हाची खात्री ना. पूण अनुसूचित जमातीच्या 2 फुडाऱ्यांमदल्या एका फुडाऱ्याक सभापती रमेश तवडकर वा गणेश गावकर हांकां कॅबिनेट मंत्र्याचे भुमिकेन बडटी मेळूं येता असो अदमास आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गावकर आनी मुजेफ शेख. म्हाका ल्हान समाजांतल्या लोकांचो आवाज जावपाक म्हाका संद दिल्ल्यान हांव उपकारी आसा. काडून उडोवपाच्या निर्णया विशीं आपूण अनभिन्न आसा. गोविंद गावडेक मंत्रीपदा वयल्यान काडून उडयतकच तो मिडिया कडेन उलयलो. म्हाका कांय खबर पळयता आय विल कम डिटेल ज्या वेळाचेर म्हज्या हातान कांय गोश्टी जेन्ना पडटा. एक लॅटर बरयलें आनी म्हाका अशें दिसता की हांव बारीक लोकांचो हांवें पक्ष स्विकारलो आनी आजच्या गोंयच्या क्रांती दिनाच्या निमित्तान ती म्हाका एक पावती मेळ्ळी. हेजे सारकेलो आनंद किंवा हेजे सारकेलें हांव म्हजें भाग्य समजता. आनी ज्या सरकारान हांवें बारीक लोकां खातीर आवाज काडलो त्या अनुशंगान हांव म्हज्या सरकाराचे आनी म्हज्या पक्षाचो खूब खूब आभार व्यक्त करता. तुमकां इंटिमेशन कितें आशिल्लें की तुमी ड्रॉप जावपाचे आसा जावं आनी कितें? ना, म्हाका तशें अजून पर्यंत तशें इंटिमेशन कांय ना. म्हाका ऑफिशियली तशें कांय ना. फक्त हांवें तुमकां ही म्हजो स्टेटमेंट हांव इतल्याच खातीर दिता की इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीच्या वेबसायटीचेर हें ऑफिशियली हें जाल्लें आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गावकर आनी मुजेफ शेख. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. वास्कोच्या वर्णापुरी हांगा नौदळान वर्णापुरी धार्मिक थळाचेर वाहनांच्या प्रवेशांचेर बंदी घाल्या. चलत वचप्यांक अजून प्रवेश मेळपाक परवानगी आसली तरी वाहनांचेर अचकीत बंदी घातिल्ल्यान दिसपट्टे वेव्हार विस्कळीत जाल्यात आनी भाविकांक खास करून जाणट्यांक आनी अपंगत्व आशिल्ल्यांक हुस्को निर्माण जाला. वर्णापुरी चर्च, देऊळ यासारख्या महत्वाच्या धार्मिक थळांचेर वचपी रस्त्यार भारतीय नौदळान वाहनांच्या प्रवेशाचेर बंदी घाल्ल्यान थळावे तिडकल्यात.
नौदळाच्या या निर्णयाक थळाव्यांनी खर विरोध केला. पुराय प्रवेश परतून मेळोवपा खातीर ताकतिकेन कारवाय करपाची मागणी थळाव्यांनी अधिकाऱ्यांक केल्या. पूण ताजे पळय सिंदूर जाल्या पळय तेन्ना आमी सगळ्यांकूच भंय जाल्लो. म्हाका जाल्यार एका गोंयच्या एका बरे व्हडल्या सायंटिस्टान सांगलें की तुमकां काराचीसून मिसायल सोडत जाल्यार 20 मिनटां पुरो म्हूण हांगा पावपाक. सो दीज आर ऑल थ्रेट्स वीच वी डोंट नो एज अ कॉमन मॅन. म्हाकाय दिसता 20 मिनटांनी काराचीसून हांगा कशें येतले. सो दीस वी डोंट नो. तांकां थ्रेट्स तांकां खबर आसा जाल्यार कितें जातलें तें. सो नेवीचे हांव कांय चूक म्हणना. बट एट द सेम टायम आमचे भावीक जे आसा जाल्यार आमची देवळां आसा तांकांय साल्वार करपा जाय. वी आर फिलींग व्हेरी प्राऊड. आमच्या प्रायम मिनिस्टरान पाकिस्ताना कडेन करतारपूर जे एक्सप्रेस हे गेला पळय कॉरिडॉर म्हणजे गुरुद्वारा खातीर पाकिस्ताना कडेन जागो मागलो आनी कॉरिडॉर केलो. हे तर आमी इंडियन आसा भारतान आसा. So far now we are everybody is staying peacefully here. So same thing should be maintained here and blocking. I mean, so in old age, people are coming to mandir and for a peaceful time. No? So it is blocking by gate means it is very difficult. Yeah, we are here from last 60 years, and before all this building would come up, we were established here. And now after this building coming up, they are saying that we want this land, we want to acquire this land. So we are requesting Daji sir to find a solution for this and once for all. Navy अजून काय सांगू ना ते सराकडे उलयता आणि आपल्याकडे येतले they'll come. But again, blocking the access is they're not allowing the vehicle to come inside. And main thing is the parking. तो गेट उस दिन आके उन्होंने खूब पूरा खुला हुआ और हमारा 16 का जो ओकेशन बहुत अच्छे से गया है. बट उस टाइम बोला गया इट मे बी टेम्पोररीली. बट टेम्पोररीली एक 60 साल का जो हम लोग फैसिलिटीज़ बोलिए जो मंदिर के लिए चाहिए, एजेड पर्सन वो लोग आएगा कैसे, उसका राशन कैसे आएगा अगर रास्ते में हम लोग गाड़ी खड़े करेंगे, दैट टू नेशनल हाईवे. इफ नेवी इज कंपेल अस टू पार्क इन नेशनल हाईवे, इज इट करेक्ट? म्हणटकूच 4 दीस जाले म्हणलो ब्लॉक केल्यात आनी 60 वर्सां पयलीं पासून आमचे एक्सेस आसा. नवो एकटो ट्रान्सफर जावन येता आनी हे कायदो हाडटा, हे बरोबर न्ही. आतां ताजी म्हणल्या प्रमाणे एमिकल सोल्युशन जावपा जाय, ते जावपाच आशिल्लें. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. एफडीएन मोर्जे वाठारांतल्या 21 आस्थापनांची पळोवणी केली. तातूंतल्या 4 आस्थापनांक नितळसाण नाशिल्ल्यान कामकाज बंद दवरपाचो आदेश दिला. उरिल्ल्यांक 14 दिसां खातीर सुदारणा नोटीशी दिल्यात. एफडीए पंगडान मोर्जे 21 आस्थापनांची पळोवणी केली. तातूंतल्या 4 जाणांक नितळसाण नाशिल्ल्या पद्दतींक लागून कामकाज बंद करपाची सुचोवणी दिल्या. उरिल्ल्या आस्थापनांक सुदारणेच्यो नोटीशी मेळ्ळ्यात. तांकां 14 दिसां भितर पाळो दिवपाची गरज आसा. ते भायर खावपाचे जिनस गुठलावपा खातीर खबरापत्रांचो वापर केल्ल्यान 2 आस्थापनांक अनुक्रमान 2000 आनी 3000 दंड दिलो. एफडीएन चालू आशिल्ल्या तपासणेक लागून अन्न वेवसाय ऑपरेटरां मदीं जागृताय जाल्या. आम्ही फाटल्या 1 महिना पयलीं हांगा चालू केल्लो आमचो ड्रायव्ह तो आसा हांगा कंटिन्यू केला आनी आयज आमची टीम जी आसा आरे मोर्जीची आसा योगिता आनी तांच्या वांगडा आमचे सगळे फूड सेफ्टी ऑफिसर मोर्जी 3 प्लेसीस जे विठ्ठलवाडा आसा, मर्देवाडा आनी मदलावाडा ह्या जाग्यार आमी टोटल 21 प्रोमायसीस इन्स्पेक्ट केल्ले आसा. तातूंतले 4 हांकां आमी बंद केल्या कारण ते अनहायजिनीक ऑपरेट करताले. तशेंच 2 हांकां आमी फायन घातलेली आसा. तांकां लास्ट टायम जे आमचे वॉर्निंग दिल्ले पळय ते रिपोर्टिंग ऑफेन्सीस म्हणून तांकां एक फायन घातलेलो आसा. न्यूजपेपर यूज करतले ह्या कारणां खातीर. तशेंच बाकीच्यांक आमी इम्प्रुवमेंट नोटीस दिल्ले आसा सगळ्यांक करेक्टीव मेजर्स हे घेवपाक आनी तांकां एक 14 days टायम दिल्लो आसा. 14 days टायमा भितर तांणी ते सगळे कंप्लाय करप आनी मागीर परते आनी एक फावटी आमी व्हेरीफाय करतले जांकां आमी इन्स्पेक्ट केले ते. तशेंच दुसरे जे एरियाज आसा मोर्जे वाठारांत जावं तशेंच पेडणेचे दुसरे एरिया आसा आश्वे ह्या नेक्स्ट 15 days ह्या एका म्हयन्यान हे सगळे आमी कवर अप करपाचो असो आमी एक प्लॅन केल्लो आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समरिता खणगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. गोवा 365च्या कॅमेरान सुकेकुळान धारगळे जोडपी जंक्शन रस्त्यार आशिल्ले व्हडले फातर लोकांक कशे पिट्टाले ते दाखयले. उपरांत संबंधीत खात्यान दखल घेत हो प्रस्न जाग्यार घातलो खरो, पूण हे थळाव्यांनी आनी मिडियांनी दाखयल्या उपरांतच कित्याक खटपटी जाता. संबंधीत खाती आपली कामां कित्याक वेळार करिनात, लोकांचो जीव कित्याक दिसपट्टो धोक्यात घालतात. थळाव्यांचो सरकाराक खोचक प्रस्न. पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट.
तुम्ही पळयता आसतले की आयज कालूच आमी ह्या जाग्या वयली आमी स्टोरी केल्ली. हांगासर सगळो शेकारो पडलेलो आनी खंयच्यान शेकारो येतालो जाल्यार तो ह्या सायडीच्यान येतालो. ह्या सायडीन उदकान सगळो शेकारो येवन हांगासर आनी बरे व्हडले व्हडले फातर बी आसलेले आनी कोणाकच हांगासरल्यान म्हणजे गाडी सुद्दां व्हरपाक मेळना अशी परिस्थिती जाल्ली. आनी आमी ती हायलायट गोवा 365 आमी कालच हायलायट केली आनी आयज पळयता जाल्यार तुमी पळोवंक शकता की सिस्टमॅटीक सगळे साफ केल्लेले आसा आनी तेंच्यांनी सारके बॅरिकेड्स जाय न्हय त्या जाग्यार हे घातलेले आसा. तुमकां म्हाज्या फाटल्यान हे दिसता. पहिल्या पावसाच्यान पासून जे हांगा फातर भितर व्हांवन येताले तात्पुरते ते काडटाले हे करताले, पूण हे जे करपाक जाय आसले ते हेंच्यांनी पावस येवच्या पयलीं करपाक जाय. रस्तो केलो जाल्यार रस्त्याचेर बाबा उदक येवपाक जायना, ते फातर येवपाक जायना आनी लोकांक लागून तेजो त्रास जावपाक जायना. हे गोश्टी करपाक जाय. आयज कोट्यादी रुपये खर्च करून सरकार लोकां खातीर हे जे करता आणि काय शुल्लक गोष्टीक लागून लोकांक त्रासातय मारता, अशे हे गोष्टी घडपाक जायना. तेका लागून आमी प्रत्येक वेळार तांच्या निर्देशनात हाडून दिता की अशे गोष्टी हांगा घडत आसात. अशे जेन्ना रोड करतात किंवा कितें जेन्ना प्रोजेक्ट करतात तेन्ना लोकांची सेफ्टी दवरात. लोक जे वाटेन येता वयता तांकांय तेका तेचो कसो त्रास जावपाक जायना म्हणून. आयज पळयले जाल्यार हे तुम्ही आम्ही सांगल्या उपरांत क्लियर करतात. अशो गोष्टी प्रत्येक वेळा करू नका. हे तुम्ही तुमचो प्रोटोकॉल आसूंक जाय. जे कसलो ते प्रोजेक्ट हाडटात, कसले जेन्ना रोड करतात तेन्ना ते रोड क्लियरिटी जाय किंवा लोकांक तेचो त्रास जावंक जायना हेचे तुम्ही भितर हे धरपाक जाय. तर आयज तेच प्रमाणे पयल्या पावसाकच न्हय तर हे जे हांगा ओव्हरब्रीज बांदताले, हांगा जे रोड करताले, हो जो खड्डो पडला तो आयजूच पडूंक ना. हेका तर कितले दीस जाले. आयज तुम्ही ते फातर येयले ते आमी दाखयले, ते क्लीन केल्यात आनी ते उदकाची मातशी सोय करून गेल्यात. बरें ओके, पूण त्या हेका तुम्ही माती कित्याक घालूंक ना, तेका कॉन्क्रीट कित्याक घालूंक ना? तेचो आतां एक्सिडंट थंयसर वाट पळयतात, तेचो अपघात थंयसर कोणाचो हात पांय मोडसर रावता. मागीर ही गोष्ट कित्याक तुमी करिनात? मग हे गोष्टी तुमकां आम्ही दाखयसर रावो नाकात. हे टायम टू टायम करात आणि लोकांक खंय तरी हेच्या पासून तुम्ही संरक्षण दियात. हेचेर असले गोष्टी हे घडोवंक दिवं नाका आणि असलो खंय अपघात थंयसर रावो नाका. इतलेच हांव हे तुमकां सांगूंक करता. PWD जे रोडच्या बाबतीत आसता, PWD आनी कसले गोष्टी आसता त्या डिपार्टमेंटांनी प्रत्येक गोष्ट प्रत्येक ज्या टायमार करपाक जाय ती जर केली जाल्यार लोकय हांगा सेफ्टी उरतले. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समरिता खणगावकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. पणजेच्या हॉटेल फिदाल्गोत 19 आनी 20 तारखेक 2 दीस स्ट्रेंथनिंग इन्स्टिट्यूशनल मेकॅनिझम कॉम्बॅटिंग व्हायोलन्स अगेन्स्ट वुमन अँड गर्ल्स हो वर्कशॉप घडोवन हाडला. शिक्षण हे बायलां आनी चलयांचो पयलो अधिकार आशिल्ल्याचेर भर दिलो. पळयात. The Goa State Commission for Women has been actively working towards the protection and empowerment of women across the state. We handle a range of cases related to domestic violence, harassment, trafficking, cyber abuse and other forms of gender-based violence. Through regular hearings, counselings and legal guidances, facilitating legal guidances, we strive to ensure timely redressal and justice. Recognizing the importance of research in shaping policy and interventions, the Goa State Commission for Women, in collaboration with Goa University, recently undertook a study to understand the causes and nature of marital discord. The findings are expected to inform better support systems and preventive measures for women facing distress in marriage.
Moreover, in a significant development, the National Commission for Women is in process of setting up pre-marital counseling centers, communication centers across all states of India. We will delve into our institutional frameworks, policies, looking closely at how we can strengthen our response to this critical issue. The workshop aims to share knowledge, experience, and best practices, allowing us to learn from one another. Each of you bring a wealth of insight, and together we will identify innovative solutions and actionable strategies that can be implemented on the ground. We try to take every opportunity to defend and to promote women and girls across the world. Women and girls play an integral role in society and families, and we must work together to ensure we protect the most vulnerable and pursue justice and accountability wherever it is necessary. Collaboration is at the heart of this approach. Internationally, through initiatives and partnerships with international organizations, the US government has worked to share best practices that empower women and protect families worldwide. With a sympathetic ear, only then we can bring justice to her. Secondly, this will be 2 days program. Let it not be just a program function. आता डिपार्टमेंटानी धाडले येयली 2 दीस ऑफिसान ना हांगा कितें तरी केले आनी तोहे ना. Let we are I can see 90-95% ladies here. Let it be really fruitful. Each department from your side, what best you can do for our ladies in Goa. Our state is the second literate state or the in par with Kerala. Of course, and better than Kerala as far as literacy is concerned. So education is the first step to make that women aware of her rights. And our Prime Minister as well as our Chief Minister has taken right steps in this direction. As far as Goa is concerned, we are the 100% literate state. Our Chief Minister has already declared it. And when you are literate, we are aware of our rights. And when we are aware of the rights, we first go to our family to tell our problems. Then the second thing is I am a panchayat member maybe, but legal. I mean the law comes. आणि ह्या 2 दिसाच्या आमच्या प्रोग्रामान let it bring out certain solutions after your engagement. Let it bring out certain solution. Is the legal this here department? No, you bring more of legal. Legal. Where are you all? Legal. Yes, there they are. At the end of the discussion, I mean, how best you all can make legal framework and bring that laws in our upcoming. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, समरिता खणगावकर आणि सानिका नागवेकर. गोंयांत मॉन्सून वेव्हार परतून एकदा उणो जाला. हो दीस चडसो सुको आनी दमट आसतलो असो अदमास आसा. भारतीय हवामान खात्यान राज्या खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. कांय कडेन उटंगराचो पावस अजूनय पडूं येता. या सप्तकाचे सुरवेक थोड्या काळा खातीर सक्रिय पावस पडिल्ल्यान बुधवारा गोंयांत परतून पावसाचे प्रमाण उणे जाले. बुधवारा चडशा वाठारांनी विखुरिल्ल्या पावसाचे निरीक्षण जाले, पूण सादारणपणान हो दीस उष्ण, सुको आनी दमट आशिल्लो. ही सौम्य पावसाची पद्दत आयज कायम उरपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. येल्लो अलर्ट अजूनय लागू आसा. तापमानाविशीं पावसाचे प्रमाण उणे जाल्ल्यान आतां परतून वाड जायत आसा. आयज भारतीय हवामान विभागान चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान 32 ते 26 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले असो अदमास उक्तायला. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.